I'm from a big family. आम्ही 4 भाव आणि 4 बहीण. मग कोण पहिला? उद्योग पहिला. And now this whatever they are doing is will go out. And I will win this. Now people are म्हाका सांगता तू येता आता इलेक्शनान. पहिले रावण आयले आता जाय वचून होले एकय नाही आमचं. तो तुम्ही ऐकला असतले ती बाबडी जाणटी बायल आणि ती दिमी घालून हांगा आसली, दिमी घालून पांयां पडटाली. आता हो सरकार जो आसा हो हुकुमशाहीचो सरकार सालाजार घेवन गेले, तांकां धांवडयले, जे तेंच्यांनी हुकुमशाहीचो पट्टे आमच्या गोंयकारांचेर मारले ते आमच्या जाणट्यांनी पळयले आणि जाणट्यांनी ते झूज दिले त्या टायमार की आमी हेंकां भिवपाचे ना, आमी हे गोंय जे आसा हे गोंय स्वतंत्र करतले आणि गोंय ह्या फुडल्या पिळगेक एक बरें गोंय दितले म्हणून. पण आयचो 2026 ह्या वर्सा पासून आमी आतां कितें पळयता, एक दुसरी हुकुमशाही येयल्या, ती म्हटल्यार बीजेपीची हुकुमशाही. ज्या ज्या गांवांनी आमी वयता त्या त्या गांवांनी ह्या हुकुमशाहीच्या सरकारान गोंयचे निसंधान केल्ले आसा, गांव आमचे काबार केल्ले आसा. गांवचे तुम्ही पळयता आसतले प्रत्येक गांवांनी आयज लोक भायर सरता, आवाज करता आमचे गांव काबार करता म्हणून. तसो तो एक गांव तारापूर श्रवण. हांव जेन्ना त्या गांवांत गेलो तेन्ना दूख दितले, कित्याक त्या गांवचे ज्या तरेन 5,50,000 स्क्वेअर मीटर जमीन जी आसा ती कशे तरेन काबार केली, कशे दोंगर कातरिले, कशी झाडां कातरिली, कशे तेंचे बागायदार आसा, तेंची दोंगर आसा, तेंचे काळजीचे आसा ते सगळे काबार केले. दूख दितले. थंय पावसर दवरिल्या, कोण गोंयकारूय न्हू ते भायले. आणि आमी आयज हांगा आसा 100 दीस जाले, 100 दीस बाबडी ही बायलां दादले गांवचे लोक थंय वयता, थंय बसता. पण मुखेलमंत्री आसूं जावं टीसीपी मिनिस्टर आसूं जावं बाकीचे मिनिस्टर आसूं जावं थंयचो स्थानीक आमदार आसूं, ह्या आमदाराक मातूय पडलेले ना. आयज तांकां जंतर मंतराचेर दिल्ली वयचे पडले. कित्याक लागून? कित्याक दोळे, तोंड आनी कान हे सगळे बंद केलाय बीजेपी सरकारान. तांकां कोणाचें आयकोपाचेंच ना. तुम्ही करा कितें जाय ते म्हणटा कितें इलेक्शन येयले, लोक मतां मारतले, आमी जिखतले आनी परत गोंय विकतले. आमी आयच्या दिसा हे 100वे दीस आमी हांगा येयल्ले आसा. आमी एक प्रण घेवपाक जाय की बाबा आमी हांगा येयल्या कित्याक? आमी हे गोंय वाचोवपाक येयल्या काय परत परत आमी अशेंच भायर सरतले? आमी गोंयकारा वांगडा आसा काय ह्या दिल्ली लॉबी, बिल्डर लॉबी ज्यो आसा त्यो बिल्डर लॉबी गोंय काबार करपाक उठल्या त्यांच्या वांगडा आसा? हो आमी प्रण घेवपाक जाय. कित्याक 39A सारको अमेंडमेंट हाडलो, तुम्ही 17(2) हाडले, 16B हाडले, असले कितलेशे अमेंडमेंट हाडून पट्टे मारून गोंयकारांक काबार केले. आम्ही पहिले की जाणट्यो बायलो ती सांगताले आमचे दोंगर काबार केले, सोपयले, काय करूंक ना दोंगरांचेर, तांकां दोंगरार भितर वचपाक पासून दिना. सो ही परिस्थिती आयज ह्या सरकारान केल्ली आसा, ह्या बीजेपी सरकारान केल्ली आसा. हो प्रमोद सावंत जेणे आयज येवन एटलिस्ट तांकां विचारपाक जाय आसलें कितें जाता, तें कितें जालां, कितें चल्लां बाबा, तुमचें कितें आसा, पण तांकां भात भासून दाखोवंक ना. हो विश्वजीत राणे तो गोंय काबार करपाक उठला. जेन्ना ताका कितें विचारता तो आपूण धुंवडेता, रोलिंग अबाउट म्हणटा पळय तसो घुंवडून लोकांक दुसऱ्या सायडीन व्हरता. असलो विश्वजीत राणे हो मिनिस्टर आसा. आनी आख्खे कॅबिनेट मेळोन हे गोंय विकून तुमी काबार करपाक उठलेले आसा. आयज आमी एकूच सांगता की उलोवन सगळ्यांनी मेके जाले. क्लाउड सर आसा, क्लाउड सरान कितलीशी पेटिशनां फायल केली, अशे कितलेशे एक्टिविस्ट आसतले, कितलेशे सोशल वर्कर आसा, कितलेशे कोर्टांनी वचून झगडत आसा. आमी अशेंच झगडपाचे काय आमी फायट करून उठोन फुडल्या इलेक्शन जे आसा त्या इलेक्शनाक हांकां धडो शिकोवपाचो हे आमचेर आसा. काय आमी परत पयशे घेतले आनी तांकांच मारतले हे आयज आमी चिंतपाक जाय. बाबा आमी पयशे घेतले आनी परत तांकांच मतां मारतले जाल्यार हांगा आवाज करून काय फायदो ना. आमकां गुलाम जावचे पडले. आमकां आयज ही सगळी आसा तांकां तेंच्या दारांनी कोण हे व्हडले व्हडले बिल्डिंगो बांदताले तेंच्या घरांनी वचचे पडले काम करपाक. आमी जे जगता आमी एक अभिमानान जगता की आमी गोंयकार म्हणून. ह्या अभिमानान जगतले काय ना हे गोंयकारांनी उलो मारपाक जाय. आमी समज अशेंच येवन हांगाच झगडपाक लागले जाल्यार कांय जावपाचें ना. गांवांनी वचोन लोकांक अवेरनेस करचें पडटलें. आमी पळयताले जेन्ना कारापूर गांवांत जेन्ना आमी गेले लोक कमी येताले, मागीर थोडे करून वाडपाक लागले. आयज गोंयकार हांगा येयल्या बट ह्या हितून गोंयकारांनी खूब येवपाक जाय. कित्याक आपल्या पोट तिडकीन भायर सरपाक जाय. पोट तिडकीन आमी समज भायर सरना जाल्यार हो सरकार जो आसा हो सरकार निर्लज जाला. तांकां गोंयकारांचे मातूय पडलेले ना. तांकां फक्त आपणाचे धंद्याचे आनी कशे पयशे कमोवपाचे, कशे पयशे भितर मारपाचे हेच पडला. तांकां संस्कृती म्हणटा ती उरलेली ना, धर्म म्हणटा तो उरलेलो ना. आयज धर्माक लागून ते व्हडले व्हडली शाणपणां सांगता पळय तांकां हांव आव्हान करता की तुमी धर्माचे उलयता ते धर्म जे थंय आसा, ज्या तरेन थंय राखणदार आसा, राखणो जो आसा, हांव वचोन येयलो, हांव पांयां पडून येयलो, त्या राखणाक तर वचोन पळोवपाचो बाबा कितें जालां थंय तें.
कशे त्या राखणाचे जागे जे आसा ते काबार केल्ले आसा ते वाटे कशे काबार केल्ले आसा हे पळोवपाची गरज आसली. आम्ही इतल्या डिपार्टमेंटांनी गेले आयज हांवें प्रत्यक्षात कंप्लेन घातली ज्या टीसीपी डिपार्टमेंट असू जावं एन्व्हायरमेंट डिपार्टमेंट असू जावं कलेक्टर असू सगळ्या कडेन कंप्लेन घातली एकूय डिपार्टमेंटाची रिप्लाय येवना. आयज इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह पासून ते रिस्पॉन्ड करिना म्हटल्यार